हो सरकार जो सगळे कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटीज सगळी इन्स्टिट्यूशनां हांणी काबार केल्यात आनी ते लोकांचो आवाज सप्रेस करपाक सोदतात. CZMP जे लोकांक मनाक आसा ते फ्रीली लोकांक सांगपाक त्यांनी सिच्युएशन तयार करपाक जाय. पयलीं म्हणजे थंय NSA लायिल्लो आसा, म्हणजे तुमी गन पॉयंटाचेर लोकांक प्रश्न विचारता, म्हणजे तकलेचेर गन दवरतात आनी तुमी तांकां सांगपाक सोदतात. पयलीं ते NSA हें काडपाक जाय, फ्री एटमॉस्फियर करपाक जाय, लोकांचे मायंड फ्री उरपाक जाय, जे आपल्यो ज्यो अडचणी दिसतात CZMP बद्दल त्यो सांगपाक. नंबर 2, सद्याक मनसून आसा आनी गोंयांत म्हणटो हेवी मनसून आसता. जेन्ना मनसून नाशिल्लो त्या टायमार तुमी हॉलांनी हे घेतल्यो आनी आयज तुमी हें ओपन हॉल दवरला, म्हणजे लोकांक पावसांनी हें करप, म्हणल्यार लोकांक डिस्करेज करप, लोकांक पार्टिसिपेट जावपाक दिवप ना. म्हणजे ज्यो जे संदी मेळटा थंयच्यान त्या लोकांक पयस करपाचें, लोकांक पार्टिसिपेशन न जावचें हो सरकाराचो हेतू आसा. सो सरकारान तें पयलीं ओपन ग्रावंडाचेर हें करपाचें बंद करचें. नंबर 3, ती 10 मिनटां 15 मिनटां भितर कितें सांगपाचें आसतें हें करचें न्ही. लोकांक जाय तो वेळ दिवचो आनी जंय गरज आसा तें पोस्टपोन करात, पूण लोकांचें म्हणणें कितें तें आयकयात आनी त्या लोकांच्या म्हणण्याक न्याय दियात, जाल्यारच तेका अर्थ आसतलो. खंयच्याच कोर्टान सांगलें ना की तें 1 दिसा भितर काबार करप म्हणून. कोर्टाचेर जर तुमी डायरेक्ट जावचें सांगतात जाल्यार कोर्टान खंयच सांगून तुमकां ती 15 मिनटां दियात, पयलीं NSA लायात, नंतर पावसांत मागीर ओपन हॉल दवरात, अशें करून कोणें सांगलें ना. हें सगळें चित्र पळयलें जाल्यार हें गोंयकारांक फटोवपाक प्रयत्न करता, तें सरकारान बंद करचें आनी लोकांक फ्रिडम दिवची. CZMP जो आराखडो लोकां मुखार आतां हियरींग जावचो आसा 8 तारखेर जुलायाचेर, ताचे बद्दल आमी काँग्रेस पार्टीचे वतीन आमचें मत व्यक्त केल्लें हाचे पयलीं अशें सांगून की हो हियरींग नॉट एट डिस्ट्रिक्ट लेवल बट गांवांच्या लेवलान जावचो. गांवांनी जालो जाल्यार गांवांच्या लोकांक तितून पार्टिसिपेट जावपाक एक बरी संदी आसा. आनी दुसरें, ह्या पावसाच्या वेळार लोकांक सगळ्यांक एका जाग्यार हाडपाक आनी ओपन ग्रावंडाचेर हें हियरींग करपाक इज नॉट एडवायजेबल एट ऑल. सो आमकां कितें दिसून येता की गव्हर्मेंटाक म्हाका दिसता पब्लीक हियरिंगाचे व्हडलें पडून गेल्लें ना आनी लोकांक डिस्करेज करपाचो एक प्रयत्न आसा. दुसरें, हेचे पयलीं हो आराखडो एका विलेजीचो सर्क्युलेट करून लोकांनी ताचेर आपणाचें मत मांडून एका गांवांत आपणाचो विलेज लेवल मॅप तयार करून ह्या गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी कडेन सोंपयल्लो. आनी आमी मागिल्ले, लोकांनी मागलेलें आनी काँग्रेस पार्टीनी मागलेलें की government should adopt these village maps prepared by the individual villages, and if need be they can have a hearing at the village level to correct any mistakes that have crept into the plan. अशें आसा की लोकांक एक भंय आसा की हो प्लॅन तयार जातकच ह्या आमच्या गोंयकारांचो फुडार ह्या प्लॅना बद्दल आसा. We have a 120 kilometer coastline. We also have so many rivers and water bodies and backwaters and creeks in the state. आणि एका गांवान थोडे गांव सोडल्यार हाचो इम्पॅक्ट लोकांक फील जाता. सो लोकांची कितें अपेक्षा आसा की हो प्लॅन लोकल लोकांच्या फायद्याक जावचो, न्हय जे बिझनेस आनी व्हडले प्रोजेक्ट गोंयांत हाडूंक सोदतात तांचे फायद्याक. आनी अशें दिसून येता लोकांक की गव्हर्मेंटाक ताबडतोब
एज क्विकली एज पॉसिबल हो प्लॅन कशे भाशेन रॅप अप करून हो पब्लीक हियरींग काबार करचो. सो आमकां आनी एकदां जशें आमी पयलीं मागलेलें, आमकां आनी एकदां गव्हर्मेंटाक मागणी आसा, हो पब्लीक हियरींग पावसान करूं नये आनी दुसरें लोकांक जाता तितलो टायम दिवचो हे आपणाच्या प्लॅना बद्दल उलोवपाक. आनी हो हियरींग एट ग्राम सभा लेवल एका गांवांत जावचो. डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन ऑलरेडी हायकोर्टान चॅलेंज केल्लें आसा. सो स्पेशल बेंच कॉन्स्टिट्यूट जातकर ताची हियरींग सुरू जातली आनी अपेक्षे प्रमाणे 1.5 ते 2 म्हयन्यान त्या हेची ऑर्डर अपेक्षीत आसा. म्हणजे येत्या 1 ते 2 महिने भितर निर्णय जातलो हेजो. पूण तुमकां दिसता डिस्क्वॉलिफाय जातले कशें दिसता? It's 100% it's a illegal merger. It's open and shut case. There is no merger. Party election commission has said party exists. ओके. And legislative party cannot be merged. It is one party and another party. Two parties can be merged. Not legislative wing of the party and another political party cannot merge. It is a merger is between the two political parties. आणि खंयचे तरी स्टेटीन ईस्ट लिपोवन दवरलें 20 म्हयने आनी जेन्ना सुप्रीम कोर्टान आमी वयतकच तेजे नंतर ते केलें. लिपोवन दवरले. हियरींगूच घातलें ना न्ही, म्हणजेच लिपोवन दवरलें. तांकां ती निर्णय तांकां खबर आसलें न्ही इलिगल केलो म्हणून. स्पिकराक खबर आसा आपणें कितें केलें ती चूक केल्या, कायद्या प्रमाणे केली ना, त्या खातीर तांणे लिपोवन दवरलें डिस्क्वॉलिफिकेशन. हियरींग केलीच ना. पूण तांकां कितें गव्हर्मेंट फुडें हें कर म्हणजे रेटून व्हरपा खातीर तांची कितें हें आशिल्लें? डेफिनेटली न्ही, नाल्यार कित्याक तांकां हियरींग डिस्पोज करपाक जाय आशिल्लें, पेंडींग कित्याक दवरपाक आशिल्लें, लिपोवन कित्याक दवरपाक आशिल्लें. सेकेंड वेव येतली ही सरकाराक 6-7 म्हयने पयलीं खबर आशिल्ली. सरकारान कांयच काळजी घेवना, कांयच तयारी करूं ना. बाकी खुबशे स्टेट गव्हर्मेंटांनी खुबशी तयारी केली, आमच्या गव्हर्मेंटान कसलीच तयारी केली ना. आनी त्यामुळे आमकां आयज जे इतले मरण पावले लोक, जवळ आता 3000 जाले, माहीत जालें. 3000 क्रॉस लोक जाले. इतल्या ल्हानशा राज्यांत जंय 15 लाख पॉप्युलेशन आसा थंय 3000 लोक मरण पावता. ही देशांतली हायेस्ट रेट, डेथ रेट. आनी त्या ही सगळी जाल्या बिकॉज ऑफ द फेलियर ऑफ दीस गव्हर्मेंट. इनसेन्सिटीव BJP गव्हर्मेंटान ही तयारी केली ना. अजुनूय आमी मागतात की आता थर्ड वेव केन्ना एक्सप्लोड जातलो खबर ना, तितून आनी कितले आमचे लोक विक्टीम जातले खबर ना, जे इनोसंट लोक. त्या खातीर सरकारान तेजेर इमिजिएटली काळजी घेवची आनी सगळी प्रिकॉशन दिवची. ऑपोजिशन पार्टी म्हणून जी आमी करपाक शकतात, आमी सगळो सपोर्ट तुमकां करूं, पूण बेश्टे निरपराध लोकांक तुमी मारनाकात. आमी हें डिसिजन जातकर आमी म्हणलेलें की हे पयशे कमी ते पावनात. जो जेन्ना हेड ऑफ फॅमिली जेन्ना मरता तेजेर डिपेंड आसता लोक. सरकाराच्या फेलियरा खातीर तो मेला आनी तेजे लोक जे डिपेंडंट आसता ते सफर जातात. सो ते जावची न्ही म्हणून तांकां वेवस्थीत कंपेन्सेशन दिवचें. सरकारान जेन्ना जाहीर केलें 4 लाख सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी 2 लाख स्टेट गव्हर्मेंट, तरी आसतना आमी आमच्या युथ काँग्रेसच्या टिमीक इमिजिएटली आमी सांगलें, कंटिन्युअसली फॉलो केलें की जो कोण मेला तेजे फॅमिलीक सरकाराचे पयशे पावोवन दिवपाचें काम ही युथ काँग्रेस करतली म्हणून. ती आमची जबाबदारी तांकां मदत पावोवपाक. आनी त्या खातीर आमी ऑलरेडी लिस्ट काडपाक तयार केल्लें आसा की खंयच्या गांवांत कोण कोण कोवीड जावन मेल्ले आसात आनी तेंचे कडेन आमी सगळी स्कीम पावोवपाक सोदताले. पूण दुर्दैव म्हणजे सरकार पयलीं डिक्लेअर करता, जशें पयलीं 15 लाख दितून डिक्लेअर केले, लोकांक खूश केले. आतां 4 लाख सुद्दां म्हणल्यार थोड्यांक बरें हें जालें, लोक जे गरीब आशिल्ल्यांक मातशी सू दिसलें आनी 2 लाख म्हणल्यार 6 लाख मेळटले म्हणून. आनी आमी तांकां ही मदत करपाक आमी मुखार सरले, हे सगळे फॉर्मेलिटीज करपाक तेंची. पूण सरकार अकस्मात म्हणटा आतां ते विथड्रॉ करता म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंट. सेंट्रल विस्तार करपाक तुमचे कडेन कोट्यांनी रुपया आसात आनी हे गरीब मरता तांकां तुमकां 4 लाख दिवपाक तेंचे कडेन ना. तेन्ना ह्या स्टेट गव्हर्मेंट डॉक्टर प्रमोद सावंतान 4 आनी 2 6 लाख करून त्या सगळ्या पेशंटांक जशें कमिटमेंट आशिल्लें तें दिवचें.
इमिजिएटली तांकां जी कितें मदत आसा तांकां आयडेंटिफाय करप, तांकां फॉर्म कितें आपोवप, ते आमचे यूथ काँग्रेसचे कार्यकर्ते ते काम अवश्य करतले. चोरता तोच सांगता की आपले चोरीचेर इन्क्वायरी करनाका म्हणून आनी आपल्या पनीश करनाका म्हणून. तसली गजाल ह्या सरकारान बेजबाबदारीपणे हो सिच्युएशन हँडल केलें. जेन्ना ऑक्सिजन सप्लायाक पयलो पेशंट मरता तेन्ना सरकाराची जबाबदारी आशिल्ली, मुख्यमंत्र्याची आनी हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी आशिल्ली ताबडतोब थंय वचून दुसरो डेथ जावपाक जायना हेजी काळजी घेवपाची. पूण हेणी कंप्लीट निग्लेक्ट केल्या कारण हेंचें सगळें लक्ष आशिल्लें करप्शना कडेन आनी तेंचे खातीर हे सगळे जे मेल्याक 200 सुमार ऑक्सिजना खातीर ते फक्त ह्या सरकाराच्या दुर्लक्षेमुळे मेल्यात. आनी ते जबाबदारी ही फिक्स जावपाकूच जाय, अकाउंटेबिलिटी फिक्स जावपाकूच जाय. आनी त्या मॅटराचेर सरकार जरी म्हणटा की आपल्याची इन्क्वायरी जावपाक जायना म्हणून, जाल्यार त्या 200 लोकांचेर हो अन्याय जातलो. आनी तांकां न्याय दिवपा खातीर आमी ऑलरेडी एक पुलीस कंप्लेन केल्ली आसा आगशे पुलीस स्टेशनार. तेणी ती अजुनूय रजिस्टर केली ना. तेजे नंतर आमी SP कडेन कंप्लेन केल्याक, थंय तांणी रजिस्टर केली ना. आनी आतां आमी ऑलरेडी JMFC कडेन आमी मूव केल्ले आसा. आमी हांकां पनीश केले बगर केन्नाच रावचे ना. सरकाराक कसलोच अधिकार ना ते सांगपाक की ती इन्क्वायरी करनाका म्हणून, ताचो कांय फायदो जावपाना म्हणून. जे कोण बेश्टे मेल्यात लोक, निरपराध लोक मेल्याक, तांकां न्याय हो दिवपाकूच पडटलो. आनी त्या खातीर जे कोण कल्प्रीट आसा ह्या दोगूय कल्प्रीट मेन मुख्यमंत्री आनी हेल्थ मिनिस्टर हांकांय पनिशमेंट जावपाकूच जाय. सरकारान हे WHO क्लियर आशिल्ली, सेंट्रल ऑफ इंडियाची गायडलायन्स नाशिल्ली. वेगळे वेगळे सायंटिस्ट सांगताले की आयुर्वेक्टीन टॅबलेट ही टॅबलेट हेका उपकारी वाडनाक, तो सगळ्यांक सर्रास ते दिवंक शकना. सरकारान ऑलरेडी, सरकारच्या मंत्र्यांनी ऑलरेडी डील केलें CM आनी हेल्थ मिनिस्टरांनी त्यो गुळयो परचेज करपाक. आनी तेजेर 22.5 कोटीचे करप्शन आमी ऑलरेडी एक्सपोज केल्ले. सरकारान परत परत सांगलेलें की तुमचे पयशे बोल्सांत घालपाक तुमी लोकांक मारपाक सोदता म्हणून ह्यो गुळयो दिवन. सो हे फक्त करप्शन करपा खातीर सरकारान हे आयुर्वेदाचें भूत हाडलें आनी तें आतां अजुनूय काम चालू दवरलेलें आसा. दुसरें म्हटल्यार एक म्हणजे 4 ते 5 इच्छूक आसात. तातूंतल्या खूब जाणांनी सिरियसली कामूय सुरू केल्लें आसा. जेन्ना आमची एक प्रोसेस, इलेक्शन प्रोसेस जी सुरू जातली, ब्लॉक लेवल, देन डिस्ट्रिक्ट लेवल, देन प्रदेश इलेक्शन कमिटी, मागीर स्क्रिनींग कमिटी आनी मागीर सेंट्रल इलेक्शन कमिटी, तातूंतल्यान जो बरो कॅन्डिडेट आसतलो ताका ती सिलेक्ट करतले. तेजे पयलीं तेजे 2 तरी सर्वे त्या त्या मतदारसंघान जातले आनी लोकांच्या मनांत कितें आसा खंयच्या कॅन्डिडेटा बद्दल तो निर्णय घेता आसतना इम्पॉर्टंट पार्ट ठरतलो. सद्यार आमी जेन्ना ग्रावंडार भोंवतात, कॉन्स्टिट्युएन्सीनी भोंवतात, खूब लोकांचे उमेद खूब आसा इलेक्शन लडपाक. आनी BJPच्या विरुद्ध वातावरण खूब आसा. एक म्हणजे गेले ते फावटी इमॉरल सरकार BJPन केलो आनीक गोंयचे वाट लावन उडयली, इकॉनॉमी वाट लायली, लोकांचे हेल्थ वाट लायलें, करप्शन वाडयलें. सो हे तुमी जर लोक विटलेले आसा ह्या सरकाराक. आनी एक क्लियर पिक्चर हें दिसता तें म्हणजे परत एकदां काँग्रेस पक्षाक सरकार स्थापनेची काम हे लोक ह्या 2022च्या इलेक्शनाक सुपूर्द करतले. तुम्ही कितले सीट्स पळयता? कित्याक सगळे ऑपोजिशन जाला ते म्हणटात 20, 25, 70, 30 बी तशें. तुमचे कितें दिसता, कितले सीट येतले? सद्याक वातावरण जर पळयलें सगळ्याक आनी ज्या तरेन आमी आतां कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवता तेन्ना जो फीडबॅक मेळटा, आमचे जे ब्लॉक लेवलाचेर कॅन्डिडेटांनी काम सुरू केल्लें आसा वेगळ्या वेगळ्या, पयलींच सांगलो तुमकां एक मतदारसंघात 4, 5, 6 सुद्दां कॅन्डिडेट आसतात आनी ते प्रयत्न करता आपले तरेन. म्हणजे एक बरो सिट्युएशन आसा आनीक नक्कीच हेजो फायदो काँग्रेस पक्ष घेतले आनीक 24 ते 26 सीट्स काँग्रेस स्वबळाचेर मेळोवपाची शक्यता आसा. तो ऑनलायनाचो निर्णय आसा तो ऑलरेडी आमी सांगला की आमचे केंद्रीय नेतृत्व, लोकल पार्टी लिडर्स आनी लोकल वर्कर्स
आनीक पब्लीक सेंटिमेंट हे सगळे लक्षांत घेवन करतली.